शेखर नायक गो यूट्यूब चॅनल हांव पेडे बिलवान आहा म्हापसा पेडे बिलवान म्हणटा थंयसर ज्या दिसा पावस पडलेलो म्हापसा बुडलेले त्या दिसा हांगासर पळय कितें जाली रस्त्याची परिस्थिती अख्खो एका सायडीन रस्तो व्हांवन गेला आनी हेजे व्हडले हांगासर खड्डे पडलेले आहात तसोच मदीं सुद्दां व्हांवन गेलेले आहा ही सायड आहा आतां तुमकां आमी दाखयली सायडीर थंय खडी घातलेली पयलीं ती खडी घालून 3-4 दीस थंयच उरली त्याच टायमार दांग जालें डांबर घालूंक नासलो म्हणजे अख्खी ती खडी तेजे सकट बाकी सगळें आहा ते गुणे आनी कितें माती सगळी गेल्या हे पळय हांगा कितें जालां तें पळय रातचे बितचे हांगासर खूब जाण पडटा खंय आनी सारके टर्नाचेर आहा हे इतले डेंजरस आहा रोड हो तशें आमी आतां गांव सोड्या दाखयला ही परिस्थिती जाल्या पळय कितें ती खंय हांगासर चलोंक मेळना अख्खी खडी वयर सकयल येयल्या टायम टू टायम कामां जावंक जाय आसलेली आतां पावस स्टार्ट जाला मान्सून पयलोच येयलो आनी खूब कडेन उरले रस्ते करपाचे व्हड मिक्स करता म्हणटाले म्हणजे ते व्हड मिक्स जावंक ना कसलेच रस्ते जावंक ना थोड्या कडेन पेच सुद्दां मारूंक ना आनी ही आतां परिस्थिती जाल्लेली हांगासर आहा म्हजें नांव पेट्सी हो रोड आहा पळय तो हेंच्यांनी कितें जाला पळय तो तुमी पयलो आसतलो आनी हिंगा आयच्यान म्हाका दिसता हे पावस पडलेल्याक सावन ऑलमोस्ट 5 ते 6 लोक तरी पडलेलो आहा आनी तूं थिंगा वचोन पयशी जाल्यार तो गाडी पासून वयर येवपाक मेळना रातचो पासून आवाज व्हडल्यान येता आमकां हिंगा रावता पळय तेन्ना की कितें स्कीड जाली ओ कितें जाली पळय ती हांव नकळो हिंगा कितें करपाचें चिंतलां तें तेंच्यांनी सिकलीफन रावता सिकलीफन आतां फर्स्ट फ्लोरचे हे 3 वर्सां जाली हाका म्हाका दिसता 3 वर्सां जाली हो लोक हांगासर स्ट्रगल करता आनी थंयसर पासून 2 फुटाचे वणके आसले थंय सिमेंट घातलेले आमी ते पासून सिमेंट काडून ते म्हणजे रस्तो सारको करपाक गेल्ले आनी फाटले दिसा पावस नासलो पळय तेंच्यांनी ती मोठी खडी हाडून काम केलें आमकां जिवाक मातशें बरें लागलें काम जातलें म्हणून 2-3 दीस पावस उरलेलो त्या पावसान सगळे व्हांवून गेले ते व्हांवून वयचे गेल्या उपरांत कोणूय एकट्यान येवन पळोवंक ना थंय 1.5 फुटाचो पळय वणके आहा आनी रातचे येताना बी बायलां बी थंय पडल्यात तांकां आमी उखल्ला गाडयो येयना आनी हेजे भितर गाडयो आहा ते भायर काडून गाडयो कावना सर एक कोणी तरी इनिशिएटीव घेवपाची आनी शेखराचे आनी उदयाचे हांव देव बरें करूं म्हणटा तुमी म्हापशेकारांक येता जागयता तांकां तेन्ना कामां जाता नाजाल्यार कामां जायना सर हेजे मातशें तुमी फुडाकार घेवन मातशें कामां करचें म्हणटा पयलींच कसो आहा आतां गेला पावसान तो मदीं ना तो पयलींसून तो तसो जाता तो पयलींसून तसो जाता म्हण हांगा तेंच्यांनी खडी घातलेली करपाक आनी 3 दीस पावस उरलो पावस येवंक ना 3 दीस बरी तांकां चान्स आसलो करपाक ते सगळे व्हांवून गेले आतां आनी हो पयसो वेस्ट न्हू हो लोकांचो पयसो आमचो पयसो हो आमी टॅक्स फारीक करता कितें कितले उरले खडी घालून खडी दीस घालून म्हाका दिसता एक 3-4 हाव मेनी डेज ऑलमोस्ट 4 days then it started raining या तेन्ना केल्लो तो केन्ना उरपाचो रावपाचें बरें जावपाचें न्हू तितलें म्हणून 2 उतरां सांगून हांव देव बरें करूं म्हणटा तुमकां तुमी येयलेल्या चडांत चड देव बरें करून तुमच्या दोगांचें खडी पळय हांगा पळय कितली पडलेली आहा खडी पळय मिनिमम म्हाका दिसता एक टेम्पो भर खडी पडलेली आसा आनी हांगा पळय हो म्हाका दिसता कोण लेडीज कोण हाडटलो गाडी कशी हाडटलो पळय ते वणके केदे व्हडले पडल्यात ते हांगासर आपणे बरे पॉश बिल्डींग आहात 2 काय बरे पळयात तांकां आपल्याक त्रास जाता बाय चान्स कोण आपलो रातचे शीक पडलो कसो बाबडे येतलो आनी एम्बुलन्स कशी येतली हांगासर ती ही पळयात रे परिस्थिती हे बरें हांव आतां कितलो गेला पळय भितर हे कितें स्कूटर येतली हांगासून अशी भायर येवची ना 4 व्हिलर सुद्दां येवची ना मिनिमम 1.5 फुटाच्या वयर आतां वणको PWD पडटा तेणी पळोवपाचें म्युनिसिपालिटीनूय मातसो लक्ष घालचो हांगासर हे कितें खडी घालता आनी दुसरे दिसा पावस पडटा हे तुमी कामां केन्ना सोंपयात ही जानेवारी फेब्रुवारी म्हयन्यान कामां सोंपोवंक जायी हे कितें परिस्थिती पळयात ही बिलवान आमी हांगासर ल्हानपणान 40 वर्सां पयलीं न्हांवपाक येताले बरें दिसतालें एक टायम आतां हांगा येवपाक दिसता भंय फायर ब्रिगेड सुद्दां येवची ना हांगासर पळय बाबडे लोक कशे येतात ते पळयात भियेन येतात पळयात परिस्थिती कशी ती बाबड्यांची
बरोबर न्हू, जातले बेगीतले बेगीन काम करात. आनी तुमी डांबार घालूंक वचो नाकात. हांव सरळ सांगता, तुमी डांबार घालच्या पयलीं हांगासर शिमीट घातलेलें बरें. शिमीट आनी खडी एक 2 दीस पावस नासा पळय तसो हें करात आनी घालून घेयात हांगासर. हे रहिवासी खूब आसा हांगा, बिल्डिंगेन लोक खूब रावता हांगासर, तांकां त्रास जावंक जायना. हेचो विचार तरी करात मातशे. 4 व्हिलर जर हांगासर येतली न्हू, ती भायर आतां 4 व्हिलर काडूंक मेळचीच ना. तेवटेन एक म्हाका दिसता मातसो रोड आहा, पण तो दुसऱ्याक पडटा. तरी पण ते बऱ्या वांगडा तेवटेन सोरो शकता आसतलो कोण तो. हां, हे कितें तेवटेन म्हाका दिसता भायर सरता आसतले हायवेक तेवटेन रोड, पण कित्याक तो सामको नॅरो रोड आसा. हां, हांव एकूच सांगूंक सोदतां, अरे तुमी डांबार केन्ना घालूंक जाय? डिसेंबर जानेवारी म्हयन्यान. खोळ्यो केन्ना साफ करूंक जाय? मार्चान नाजाल्यार एप्रिलान. ह्यो खोळ्यो तुमी फाल्यां जर पावस पडटा तुमी आयज खोळ्यो साफ करतात? हां, लोकांच्या घरा घालून उदीक गेलें मरे. पळयात मरे, मातशें लक्ष घालात मरे. हां, आतां पावस पडना फुडें तुमी JCB लायल्यात आनी काम सुरवात केल्यात भर पावसान. हें कशें कितें? तुमकां जाय जाय तें चलता.